आकाशवाणी पणजी प्रादेशीक खबरां विभागा वरवीं मोनाली प्रभू तुमकां प्रादेशीक खबरो दिता. मुखेल खबरो. गोंय शालांत मंडळाचो 12 फेब्रुवारी 2026 परीक्षेचो निकाल लागलो 92.96%. देशांतल्या सगळ्या वीज वितरण कंपनी डिस्कॉम्स मदीं वीज वितरण मळार गोंयान मेळयली तिसरी सुवात. गोंय राज्याक तिसरी सुवात मेळिल्ल्या खातीर वीज मंत्री सुदीन ढवळीकार हांणी उक्तायली खोस. गोंय नियोजन सांख्यिकी आनी मुल्यांकन संचालनालयान गोंयांतल्या जनगणना 2027 वेळापत्रकाची म्हायती दिवपी अधिसुचोवणी केली जारी. केंद्र सरकाराचे पिवपाचें उदक आनी स्वच्छता खातें, जलशक्ती मंत्रालय आनी गोंय सरकार हांचे मदीं जल जीवन मिशन 2.0 खाला जाल्ल्या समजिकाय कबलात. आतां पुराय खबरो. गोंय शालांत मंडळाचो 12 फेब्रुवारी 2026 परीक्षेचो निकाल 92.96% इतलो लागला. आज सांजवेळा 5 वरांचेर शालांत मंडळाचे अध्यक्ष भागीरथ शेटये हांणी पर्वरे कार्यालयान निकालाची रितसर घोशणा केली. सविस्तर निकाल असो आसा. कला फांटो 92.21%, वाणिज्य फांटो 92.90%, विज्ञान फांटो 93.90% आनी वेवसायीक फांटो 92.2%. अंदू हे परीक्षेक चलयांचो निकाल 93.93% जाल्यार चल्यांचो निकाल चलयां परस उणो म्हळ्यार 91.89% इतलो लागला. वट्ट 17,283 विद्यार्थी परीक्षेक बशिल्ले, तातूंतले 16,065 विद्यार्थी पास जाले. पणजे, नुवें आनी पिलार केंद्रांचो निकाल 100% लागला जाल्यार सगळ्यांत उणो म्हळ्यार 81% इतलो निकाल माशेल केंद्राचो लागला. भारताच्या उर्जा क्षेत्रांतल्या फुडारा संदर्भात चर्चा करपा खातीर आनी नवकल्पना प्रदर्शीत करपा खातीर भारत सरकाराच्या उर्जा मंत्रालया मार्फत आयोजीत केल्लो भारत इलेक्ट्रिसिटी समीट हो जागतीक व्यासपीठ सध्या नवी दिल्लींतल्या यशोभुमींत जाता. देशांतल्यो सगळ्यो वीज वितरण कंपनी डिस्कॉम्स मदीं वीज वितरण मळार गोंयान तिसरी सुवात मेळयल्या. वीज आनी नवीकरणीय उर्जा मंत्री सुदीन ढवळीकार हांणी भारत इलेक्ट्रिसिटी समीट बरोबरूच जाल्ल्या उर्जा मंत्र्यांच्या बसकेन वांटो घेतलो. उर्जा मंत्री मनोहरलाल खट्टर हांणी ह्या बसकेची येजमानकी चलयली. देशभरान राज्यान तिसरी सुवात मेळयल्ल्या खातीर ढवळीकार हांणी खोस उक्तायल्या आनी ह्या यशाचें श्रेय वीज खात्याच्या नियोजीत आनी सुवेवस्थीत कार्यपद्दतीक दिलें. मुखेलमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत हांच्या फुडारपणा खाला वीज खात्यान मुळाव्या साधन सुविधांचो विकास आनी वीज वितरण जाळ्याचे आधुनिकीकरणा संबंदीत जायते म्हत्वाकांक्षी प्रकल्प यशस्वीपणान चालीक लायल्यात अशें ढवळीकार हांणी मुखार सांगलें. ह्या कामगिरी खातीर ढवळीकार हांणी वीज खात्याच्या पुराय टिमीचें अभिनंदन केलें. गोंय नियोजन आनी सांख्यिकी संचालनालयान गोंयांतल्या जनगणना 2027 वेळापत्रक जाहीर केलां. जनगणनेचो पयलो पावंडो 16 एप्रील ते 15 माय 2026 ह्या काळान जातलो. तातूंत घरांची मेजणी जातली. तातूंत घराची स्थिती, घरांतल्यो सोयी सुविधा आनी हेर म्हायती एकठांय करतले. ऑनलायन पद्दतीन सेल्फ एन्युमरेशन 1 ते 15 एप्रील 2026 ह्या काळान करप हे शक्य आसतलें. जनगणनेचो दुसरो पावंडो फेब्रुवारी 2027 वर्सा जातलो. उपरांत 1 मार्च ते 5 मार्च 2027 मेरेन रिव्हिजन फेरी जातली. नागरिकांनी जनगणना अधिकाऱ्यांक पुरायपणान सहकार्य करपाचें आनी अचूक म्हायती दिवपाचें आवाहन ह्या वेळार गोंय नियोजन सांख्यिकी आनी मुल्यांकन संचालनालयान केलां. जनगणनेचो डेटा धोरण नियोजन, शासन आनी मतदारसंघांची मर्यादा घालपाक म्हत्वाचो आसा. जनगणनेच्या प्रश्नांक मुद्दाम फटीची जाप दिवपी नागरिकांक ₹1,000 मेरेन दंड भरचो पडटलो अशें संचालनालयान काडिल्ल्या अधिसुचोवणेन म्हळां. कोयर वेवस्थापनान इश्कोलां आनी थळाव्या संस्थांनी केल्ल्या यत्नांचो भोवमान करपा खातीर सांखळे स्मार्ट वेस्ट चॅम्पियन पुरस्कार घडोवन हाडले. संपूर्ण अर्थ एनवायरमेंट सोल्युशन्सच्या सहकार्यान गोदरेज कन्झ्युमर प्रोडक्ट्स लिमिटेडच्या CSR कार्यावळी खाला दिल्ल्या तेंक्यान गोंयच्या मिनरल फाउंडेशनान हो उपक्रम घडोवन हाडलो. ह्या कार्यावळीक गोंय कोयर वेवस्थापन महामंडळ आनी गोंय राज्य प्रदूषण नियंत्रण मंडळान आदार दिलो. सर्ती अंतर्गत नवदुर्गा हायस्कूल पाल्यान युनिटी हायस्कूल वाळपय हांकां पुरस्कार दिवन सन्मानीत केले. तशेंच सांखळे नगरपालिके सयत म्हावशी, हरवळें, पर्ये आनी दावोर्ली थाणे ग्रामपंचायतीचोय कोयराच्या प्रभावी वेवस्थापनान केल्ल्या योगदाना खातीर भोवमान केलो. ह्यो खबरो तुमी आकाशवाणी वयल्यान आयकतात.
तुमच्या भोवतणच्या आणि संसारातल्या ताज्या घडणुकांच्या माहिती खातीर आकाशवाणी पणजेच्या म्हादय चॅनलाक मुजरत ट्यून करात. ऐकात सकाळी 7:25 आणि सांजवेळा 7:20 कोंकणी प्रादेशीक बुलेटिन. तशेंच सकाळी 8:40 आणि सांजवेळा 6:30 कोंकणी राष्ट्रीय बुलेटिन. एक्सचेर आमकां फॉलो करात. आकाशवाणी न्यूज पणजीचेर. मुखेलमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत हांणी भारत सरकाराचे पिवपाचें उदक आनी स्वच्छता खातें, जलशक्ती मंत्रालय आनी गोंय सरकार हांचे मदीं जल जीवन मिशन 2.0 खाला जाल्ल्या समजिकाय कबलातीचेर काल ऑनलायन पद्दतीन सय केली. ह्या वेळार केंद्रीय जलशक्ती मंत्री CR पाटील, गोंयचे पिवपाचें उदक आनी समाज कल्याण मंत्री सुभाष फळदेसाय आनी हेर वडील अधिकारी हाजीर आशिल्ले. गोंयांत 100% दरेक ग्रामीण घरांत नळाचें उदक पावोवपाचें काम पुराय केलां अशी माहिती मुखेलमंत्र्यांनी दिली. ह्या घट बुन्यादीचेर आदारून आतां JJM 2.0 सकल सेवेची गुणवत्ता, सुस्थिरता आनी दीर्घकालीन कार्यक्षमतेचेर भर दितले. ह्या कबलाती वरवीं डिजिटल प्लॅटफॉर्म, डॅशबोर्ड, जिओ टॅगिंग आनी रियल टायम डेटा हांच्या वरवीं देखरेख दवरपाची प्रगत प्रणाली, पारदर्शकता, कार्यक्षमता, उदक सेवा वेवस्थापन सुदारपा खातीर नव्या तंत्रज्ञानाचो वापर, मानवी संसाधनाचें क्षमतावर्धन आनी प्रशिक्षण, जातूंत गांव पावण्यार उदक वेवस्थापन पंगडा खातीर कौशल्य विकास कार्यक्रमाचो आस्पाव आसा. बुन्यादी सुविधा कायमस्वरुपी चालू उरपा खातीर स्थिर संचालन आनी देखभाल आराखडो चालीक लावपाक भर दितले अशें ह्या वेळार मुखेलमंत्र्यांनी म्हळां. फाटल्या 79 वर्सां सावन शिक्षणाच्या मळार उल्लेखनीय वावर करपी आनी जायत्यो यशस्वी विद्यार्थ्यांच्यो पिळग्यो निर्माण करपी आयडियल एज्युकेशन सोसायटीचें शिक्षण संकूल केप्यां बांदपाचें आसा. ह्या भव्य शिक्षण संकूल प्रकल्पाचो बुन्यादी फातर शेनवारा 28 मार्चाक घालतले. समाज कल्याण मंत्री आनी शिक्षण संकूल समितीचे अध्यक्ष सुभाष फळदेसाय हांचे हस्तुकी हो सुवाळो सकाळी 11 वरांचेर जातलो. आज केप्यां आयोजीत केल्ल्या पत्रकार परिशदेंत मंत्री फळदेसाय हांणी ही म्हायती दिली. ह्या वेळार आयडियल एज्युकेशन सोसायटीचे अध्यक्ष राजीव सुंगटणकार, भंडारी हर्षा रेगे, कार्यकारी वांगडी सुशांत कुंकळकार, शाळेच्यो मुख्याध्यापिका रश्मी डिसूजा आनी सरिता आफोन्सो हाजीर आशिल्लीं. केपें कुसमण हांगाच्या प्रशस्त अशा वाठारांत उबें जावपी हे संकूल आधुनीक सुविधांनी सज्ज आसतले. हो प्रकल्प 3 पावंड्यांनी पुराय जातलो आनी पयल्या पावंड्याचेर काम ह्या म्हयन्याच्या निमाणे मेरेन सुरू जातलें. सुमार 2800 चौखण मेत्र वाठारांत 35 वर्गांची बरी सुसज्ज 2 माळयेची इमारत बांदतले आनी ह्या पावंड्याचो देस्पेस सुमार 8 कोटी रुपया आसतलो अशें फळदेसाय हांणी सांगलें. लाल बहादूर शास्त्री राष्ट्रीय प्रशासन अकादमींतल्या 2025च्या बॅचींतल्या 11 IAS अधिकारी प्रशिक्षणार्थींच्या पथकान तांच्या हिवाळी अध्ययन भोंवडेचो भाग म्हूण काल ICAR केंद्रीय किनारी कृषी संशोधन संस्थेक भेट दिली. संस्थेचे संचालक डॉ. परवीन कुमार हांणी प्रशिक्षणार्थींक येवकार दिलो. भारतीय शेतीच्या गौरवशाली प्रवासाची माहिती दिवन तांणी भारतीय शेती संशोधन परिशद प्रणाली आनी राष्ट्रीय अन्न सुरक्षा मळार ताच्या योगदाना विशीं मार्गदर्शन केलें. आज पणजेन चडांत चड तापमान 34.4 डिग्री सेल्सियस आनी उण्यात उणें तापमान 22.6 डिग्री सेल्सियस इतलें नोंद जालां. मुरगांवां चडांत चड तापमान 33.2 डिग्री सेल्सियस जाल्यार उण्यात उणें तापमान 22 डिग्री सेल्सियस इतलें नोंद जालां. IFL 2025-26 सर्तीन गोकुलम केरळान देपो SCक 2-8-0 गोलान हारयले. ह्या सर्तीन गोकुलमाचें पयलें जैत थारलें. दोनूय पंगडांनी आक्रमक सुरवात केल्ली, मात 19व्या मिनटाक कमोसेस लार्जिओलान गोल करून गोकुलमाक 1-8-0 अशी आघाडी मेळोवन दिली. ह्या जैतान गोकुलम 5वे सुवातेर पावलो जाल्यार देंपो क्लब तळाक उरलो. निमाणे परतून एक फावट कांय मुखेल खबरो. गोंय शालांत मंडळाचो 12 फेब्रुवारी 2026 परीक्षेचो निकाल 92.96% इतले लागला. देशांतल्या सगळ्या वीज वितरण कंपनी डिस्कॉम्स मदीं वीज वितरण मळार गोंयान मेळयली 3री सुवात. गोंय राज्याक 3री सुवात मेळिल्ल्या खातीर वीज मंत्री सुदीन ढवळीकार हांणी उक्तायली खोस. केंद्र सरकाराचे पिवपाचें उदक आनी स्वच्छता खातें, जलशक्ती मंत्रालय आनी गोंय सरकार हांचे मदीं जल जीवन मिशन 2.0 खाला जाल्ल्या समजिकायेची कबलात. आनी इतल्यान ह्यो प्रादेशीक खबरो सोंपल्यो. आकाशवाणी पणजी केंद्राच्यो फुडल्यो प्रादेशीक खबरो तुमकां आयकुपाक मेळटल्यो फाल्यां सकाळीं 7:25.